घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवचिवतान आमकां जण एकल्याक म्हणटागी साम 91:4 आपल्या पाकांनी तो तुका दमतालो. आपल्या पाकांनी तो तुका दमतालो. ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळटलो. ताच्या पाकाट्या पोंदा प्रत्येक तरान ह्या मंगळाराच्या दिसा ताच्या पाकाट्याच्या पोंदा आमी आसरो घेवंक जाय. परतून म्हणटा साम 91:10 कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. ह्या दिसांनी तुमी आयकून आसात कंटिन्यू कोवीड जांफ्रो आनी कॅन्सर विंगड रितीन कितलो लोक कश्टून दोळांत दुकां गळोन आसा. आज माग्या विशेश रितीन प्रत्येक तरान कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. आज मारीची पिडा आमच्या तंबा सरशीन पावना जावचे खातीर ते जिजू लागीं माग्या. साम 121:2 म्हणटा की आज सर्वेस परत हांव येता म्हजो आदार ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार. 3 म्हणटा की तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. जो तुका राखता तो निदाना. रात आनी दीस तुजो जिजू तुज्या सांगात आसा. देवाची दिश्ट तुजेर लायलेली आसा. ह्या मंगळाच्या दिसा आमी भायर भितर वेता आसतना आमकां तो राखतलो. साम 121:7 पळया. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. आयचे दिसा सोम्या म्हजो जीव राख. म्हाका राखून व्हर सांबाळून व्हर. वर्स 8 म्हणटा की तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. तूं भायर भितर वेता आसतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आज आमकां राखच्या देवाक आराधन करया. अर्घा दिवया. हर एक दिसा आमी भायर भितर वता आसतना म्हणूंक जाय सोम्या तूं म्हाका राखून व्हर सांबाळ व्हर. मारेकार पिडा म्हाका हातल्यान जावं दी. तुजें अमोलीक रक्तें संरक्षण आयच्या दिसा मंगळारच्या दिसा हांव मागून घेता. जण एकले प्रत्येक तरान आमी सोम्या अर्घा दिता आसतना आज माग्या आमची जिवी सोम्याच्या समर्पण दिवया. ताची काकून ताची कृपा ताचे सकत आमी अनुभव कर म्हणया. वेळा सोमी म्हजो गौरी कांयच म्हाका उणें ना म्हणून मागया. वय सोम्या जेजू
तुकास अर्घा जेजू सोमी मुसो गवळी सांगाता म्हणून म्हणया आमी कांय ना उणें म्हाका वय सुम्या जेजू आयच्या दिसा तूं मारेका वैरसतां पिडेंतां खंतीतां गांवचेतां विरांतितां आमकां निवार जेजू तूं आमच्या सांगात आसा जेजू जेजू तुकाच आराधना जेजू बलिष्ठ हातान तूं म्हाका शाबीत राखून व्हरताय जेजू सोमी मुसो गवळी कांय ना उणें म्हाका तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका सोमी म्हजो गवळी सोमी मुसो गवळी कांय ना उणें म्हाका तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका. Psalm chapter 124 verse 8 म्हणटा सर्वीस प्रश्न आमचो आदार ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार रचल्या देवाक आमच्या जिवितांत खंयचें बरेंपण लाभूं असाध्य म्हणलें न्ही. हांगाची दोन टेस्टमनी आयकुया ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. मुझे नांव मीना. हांव म्हजी साक्स दिवंक शेतां. पुताच्या 10th एग्जामा वेळार ब्रदरान दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच रिपीट करनाशिल्ल्यान ताका बरे मार्क्स वो केल्ल्या धन्य देवा काळजांत हांव अर्घां दितां. तशेंच म्हाका सबार तेंमतावन आशिल्ले बँक कार्डूक संपूर्ण तरान गूण जालां. आमच्या कुटुंबाचेर वतल्ल्या सर उपकारा खातीर देवाक अर्घां दितां. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची दराल आशिर्वादां मागतां. अर्घां तुका जेजू. Good morning, Brother Prakash. I would like to give my testimony. I had a lot of problems regarding my visa since last month, and I called up Brother Prakash, and he gave me a word, Psalm 94:14 and 86:10. He asked me to repeat it, and I continuously repeated it. And last week I got my visa. Thanking Brother Prakash and everybody who prays for me. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. ह्या सकाळीच्या वेळार हांगा ती 5 बसवणी Acts of Apostles chapter 2 verse 21 म्हळ्यार धर्मदूताच्या कृत्यांत दुसऱ्यांत 21 वळी, कीर्तनांत 80 आनी 4 वळी 9, कीर्तनांत 21 अविस्वर वळी 2, कीर्तनांत 30 आनी 2 अविस्वर वळी 8, परतून कीर्तन 90 आनी 1 अविस्वर वळी 10. Acts of Apostles chapter 2 verse 21, Psalm chapter 84 verse 9, Psalm chapter 21 verse 2, Psalm chapter 32 verse 8, Psalm chapter 91 verse 10. जण एकले सांगाता म्हणून ह्या वेळा म्हणया Acts of Apostles chapter 2 verse 21. समेचे नांव उलो मारतले हर एकल्याक सडवण लाभतली. Psalm chapter 84 verse 9. देवा आमच्या डालीचे नदर घाल, तुझ्या अभिषेक्ताचे मुखामोळ पळे. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय, तांच्या वटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितालो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितालो. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेंच वायट तुजे येवचें ना, मारी चिपडा तुज्या तंबस सरशीन पावची. प्रत्येक तरान आज देवाची तर म्हणटा Psalm 21 verse 2 पळया. ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय, तांच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. आज आमच्या वांटांनी केल्ले मागणे
तो देव नाकारचो ना आनी आमचे मागणें स्विकारून आमकां जाय जाल्ली गरज आज तो आमकां फावो करतलो. परत आमी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कुवेतावन उलयतां. हांव म्हज्या एका फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशेतां. 2 वर्सां तावन कोवीड तावन तो गांवांत शिरकोन पडलो. तो कोविडाच्या पयलें रजेर गांवाक आयिल्लो कुवेट तावन. तशें तो 2 वर्सां तावन गांवांतच शिरकोन आसलो आनी मस्त कश्ट जातालो. कामाक खंयचेंय काम ताका सेट जायनासलें आनी बारी भोंग जातालो. हांव सदांच हें मागणें आयकतालो आनी हांव सदांच ताच्या खातीर मागतालो. 2022 अचानक म्हणल्या वरी ताका एक अवकाश मेळ्ळो कुवेटाक येवंक. आनी कुवेटाक येवच्या पयलीं ताका मस्त अडखळ्यो जाल्यो. एक मोदें एका मनशान पयशे जाय, काम हांवें करावन दिलें तशें अशें म्हणून मस्त पुरो ताणें सांगलें. जाल्यार हांव सदांच मागतालो ताच्या खातीर आनी देवाचे दयेन एकच रुपया तो खर्च करनासतना कुवेट एप्रिलाच्या फर्स्ट विकांत येवन पावलो. खंयची अडखळ नासतना येवन आतां कामाक जॉयन जाला आनी काम करीत आसा. देवाक जावं महिमा. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमा खातीर तांचो हांव उपकार बावडतां. तांणी आमकां देवा जेजूची खरी वळख करून दिल्या आनी तशेंच देवाच्या उतरां तावन कितली सखत आसा म्हूण तांणी आमकां दाखोवन दिलां. आनी सर ह्या भावांक आनी सर थंय आसतल्या सर संद्यांक हांव उपकार बावडतां आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचे वयर मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव रोझिना लोबो. हांव कारकोळतावन. पयल्यान धन्य देवाक म्हज्या कुटुंबाक सबार उपकार फावो केल्ल्या खातीर, म्हज्या आर्थीक परिस्थितीक आदार लाभिल्ल्या खातीर हांव काळजांत धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हज्या पुताक पयल्या वर्साच्या शिकपाक घराक लोन एप्लाय केलें. वाटेच्या निमते लोन पास जावन नासलें. म्हजें भांगर हांवें हडत दवरून पयल्या वर्साचें फीज आमी बांदलें. आमी चिंतिल्लें दुसऱ्या वर्साक लोन पास जायनासल्यार कालें करचें म्हण. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदांय आयकोन मागतलें. त्या नंतर हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमा कडेन फोन करून वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तांणी म्हाका किर्तन 120 फुल वाचूंक सांगलें. तें आमी सगळां वाचून रिपीट करतलें. हांव सांजेच्या मागण्यांत रातीक न्हिदोंक वेताना तशेंच खंयचो वेळ मेळटना वाचतलें. हांव एकच हप्त्या भितर बँकांतावन कॉल आयलें एज्युकेशन लोन पास जाला म्हूण. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटां आनी तुमच्या कुटुंबाक दराळ आशिर्वाद लाबोवन दी म्हूण मागतां. हालेलुया. हालेलुया. अर्गां जेजू, ओगलाप जेजू, वंदन जेजू, स्तुती जेजू. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें मोठ्या शिकवण्याक आमी या प्रत्येक तरान आज देवाची उतर म्हणजे कोलेशन चॅप्टर 3 वर्स 1-2 बो आपुरवेन आमी आयकुया. क्रिस्ता सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात, क्रिस्ता सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्या वस्तू तुम्ही अत्रेगा. सर्गीच्या वस्तूक तुम्ही अत्रेगा. सर्गीच्या वस्तूक म्हणजे सर्गीची वस्तू म्हणल्यार खंयची भाग्यवानपण. कित्याक सर्गीची वस्तू म्हणल्यार पळया बो आपुरवेन म्हणटा की देवाचें उतर आमकां पळया 1 थेसलोनिक चॅप्टर 4 वर्स 3 पळया. 1 थेसलोनिकांत 4-3 वळी बो आपुरवेन पळया हांगा. तुम्ही भाग्यवानपणान जियेचे म्हण देवाची खुशी. देवाची खुशी. तुम्ही भाग्यवानपणान जियेचे म्हण देव आमचे तावन कांयच आशेना. एक नितळ काळीज. देवाक कांयच नाका म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी चिंता देवाक ते जायचे, देवाक हे जायचे, देवाक ते ना. गरज ना. देवाक जाय तुजें काळीज, म्हजें काळीज. त्या खातीर देवान आपल्या पुत्र जेजूक ह्या संवसारांत धाडला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या संवसारांत वेता आसतना कांयच व्हरना. आमी चिंतचे बेश्टे आमी कितें बरें केलां. 2 उतरां माया मोगार उलयलात. 2 उतरां कोणाले शेअर केलात. कोणाचे कश्टाक आदार जाल्यात तुमी. कोणाचे प्रॉब्लमाक तुमी आदार जाल्यात.
तांकां बुजयल्यात तांकां धैर्य दिला तेच जावन आसा तर परतून म्हणचे कित्याक म्हणल्यार आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसली त्या खातीर मिसाचे भायर येतना कोणाला हाय हॅलो बाय प्रेज द लॉर्ड म्हणा एक माये मोगाचे एक स्मायल दिया आज तितलेच जाय म्हणजे मोगाचे न्हू त्या खातीर परतून म्हणटा पळय फर्स्ट थेसलोनिकन्स चॅप्टर 4:3 परतून एकडी आमी वाचया तुम्ही भाग्यवानपणान जियेचे तुम्ही भाग्यवानपणान जियेचे म्हण देवाची खुशी ही देवाची खुशी त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी अनिस्कळ फर्स्ट थेसलोनिकन्स चॅप्टर 4:7 पळया फर्स्ट थेसलोनिकन्स चॅप्टर 4:7 देवान आमकां अनिस्कळपणाक जियोंक आपोवंक ना हर एकला भाग्यवानपणान जियोंक आपयला फर्स्ट थेसलोनिकन्स चॅप्टर 4:3 म्हणटा की आमकां जण एकला भाग्यवानपणान जियेचें म्हणून ही देवाची खुशी अनिस्कळपण तुमी पयस करीचे फर्स्ट थेसलोनिकन्स चॅप्टर 4:7 म्हणटा की देवान तुमकां अनिस्कळपणान जियोंक आपोवंक नात भागार भाग्यवानपणान जियोंक आपयलात भाग्यवानपणान जियोंक आमचे तांव देवाक आमी इतलेच दियेत की सोम्या हांव एक अस्कत म्हाका पवित्र कर म्हाका भाग्यवान कर तुज्या मोगा लागीं एक कन्न दवर अनिस्कळपण बेबद्यापणाक न्हय वर्सान कोर्टान केस घालूंक न्हय हेरांचें नांव पाण सकयल घालूंक न्हय मोसोर चिंतूंक न्हय हेरां वायट करूंक न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां जण एकल्या भाग्यवानपणा आपयला आमी दिस न्हय आमी एकच फावटी शांत जायना जावं ल्हान ल्हान करण्याद्वारी आमी भाग्यवान जावंक जाय ल्हान ल्हान करण्याद्वारी आमी भाग्यवानपण आपणोवंक जाय जेजू आमकां सकत दिता बळ दिता परतून या कॉलेशियन्स चॅप्टर 3:1-2 परतून आमी पळया क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन जाल्यात क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन जाल्यात तर सर्गींच्या वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गीच्या वस्तूक तुम्ही अत्रेगा सर्गीचे वस्तू कुशालपण समाधान बळेपण बरेपण आज आमी अत्रेव घेया मुखार थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा क्रिस्त जेजू देवाच्या उजव्याक बसून आसा आनी सर्गीची वस्तू आज आमी अत्रेकता जाल्यार त्या खातीर स्तेपनां मारता आसतना स्तेपन सर्गीचे दिश्ट घालता आसतना म्हज्या मोगाचेर सर्ग उक्ते जाले बापाच्या कुशवेन जेजूक स्तेपनान पळयले जेन्ना पवित्र आत्मो जेजूचे देवण येता आसतना सर्ग उक्तो जालो म्हज्या मोगाचेर सर्गीची बरी वस्तू सर्गीची ग्रेसकाय बरेपण आज आमी अनुभव करया मुखार आमी संसारी वस्तू गमान दिन संसारी वस्तूक तुम्ही गमान दिन असताना सर्गीच्या वस्तू चड मान दिया संसारीची वस्तू आमी कितले फावटी सांपडयला म्हज्या मोगाचेर पिडेक गेला कावचेणे गेला अस्कत काय गेला असमाधान गेला थोड्या वेळाक मात्र संसारी वस्तू आमकां गम्मत करतात जाल्यार ही संसारी वस्तू एक ना एक दीस आमकां थोड्या फावटी सांपडयतात त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर लाखांनी रिणान घाला जावं फुरो कश्टांनी घाला जावं फुरो आतां परतून वायरस येते आसा एक फावटी लोक भिरांत जियेता जावं फुरो भिया नाकात देव आमच्या पक्षान आसा त्या सोम्या ते एक जावन रावा त्या खातीर म्हणटा संवसारी वस्तू तुमी गामान दिनासतना सर्गीच्यो वस्तू चड मान दिया सर्गीच्यो चड मान दिया मुखार वर्स 13 पळया एकामेका सोसून व्हरा एकामेका कितेंय जाल्यार तुमी सोसून व्हरा कुटुंबान जावं फुरो वाड्यान जावं फुरो कुटुंबाचे शेजारा जावं फुरो एकामेका सोसून व्हरा आनी एकामेका दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक एकामेकाक तुमी बक्षिया एका बक्षिया मुखार तुमी दितात ते बोगसाणे सोम्यान तुमकां दिल्ल्या त्या बोगसाण्या बरी जावं तसले बोगसाणे म्हजे आनी तुजे जावं दी खंडीत जावं तसो जेजू आज आमकां जणकला आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी भरतलो हे जावन आसा आमी जेजू क्रिस्त थंय आज आमी जिवन जाल्या जर आमी बऱ्या वस्तूक आशेवन रावया बरी वस्तू जावन आसा समाधानान जिवोवचें एकामेका लागीं बऱ्या रितीन उलोवचें वायट करिना जावचें हर एका वेळार आमी माया मोगान जिवोवचें पातकां पाठ करचें ही जावन आसा सर्गीची वस्तू दिसान दीस आमी अनुभव करया त्या पवित्र आत्म्याले मागया हे पवित्र आत्म्या मोगाळ आत्म्या बापाच्या आत्म्या आमचे देवोने सर्गीच्या सक्तेन आमकां भर म्हणून मागया आमचे दोळे आमी धांपया प्रत्येक आमचो हात आमच्या काळजार दवरया प्रत्येक सोमी म्हजो गवळी
कांयच म्हाका उणें ना. मोगाळा जेजू, आज प्रत्येक तर आमी तुज्या लागीं समर्पण दिता. आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाचे तोंड आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज प्रत्येक तरान जेजू आज मागता हांव प्रत्येक कोविडान कश्ट जाल्या लोकांक, कॅन्सरान वळवळतल्या लोकांक, कोणाचो ऑपरेशन म्हणला तांकां, काम नासतना आसतल्यांक, गरीबकायेन जियेतल्यांक, पयशेचे उणेपण आसल्यांक, टेन्शनान बुडिल्ल्यांक, इराऱ्याक सांपडल्यांक, खंतीन बुडिल्ल्यांक, जण एकल्याक राखून व्हर, सांबाळून व्हर, हर बंदखणीतावन, हर कश्टातावन, हर इराऱ्यातावन तांकां राखून व्हर जेजू. जेजू आयचो दीस जण एकलो असो नंदन जावं दी, बेसवणी भरून दी. आज भायर भितर वेता आसतना तूं आम्हा सर्वांक आमकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर, बेसवणी भर म्हणून आमी तुज्या परतून आनी परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आमी जण एकली सांगाता म्हणून सोमेची साक्षीदार जावया आनी जण एकली सांगाता म्हणून आमी संवसारा खातीर मागया, संवसार खातीर मागया. संवसारात कश्टाच्या तणीर आसा, दुखांनी लोक आसा, जण एकल्यां खातीर मागया. सगळ्या संवसारात शुभ वार्ता जण एकल्यां परगटणी जावं दी. जेजूस सोमी आनी सडवणदार म्हणून हर एकल्या भाव भयणां कळीत जावं दी. परतून म्हणटा की ह्या सुब्रेस्तरा 4 ते 6:30 विशेष रितीन विनंतीचे आराधन पवित्र सक्रामेंता मुखार 6:30 ते 9 विशेष आराधन आसतलें. बॉम्बेंत आसली तुमी येया आनी भाग घेया. परत 4 टेस्टिमनी आयकुया, ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशयतां. म्हजो पूत 2nd PUC शिकोवन जातेस मुखेल्या शिकपा खातीर बेंगलोर एका कॉलेजीक एप्लिकेशन घालून एंट्रन्स एग्जाम बरोवन आनी इंटरव्यू दिली. सक्तांचे रिजल्ट आयल्यार ताचें रिजल्ट येवंक नासलें. ते दळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हजो पूत रिपीट करनच आसलें हांव. अशें आसतना ताणें 2nd टायम एप्लाय केलें. एग्जाम बरयली आनी इंटरव्यू दिली. ते दाळा ताका पयले फावटी बरयल्ल्या एग्जामाचें रिजल्ट नॉट सिलेक्टेड म्हूण आयिल्लें. पूण आमी देवा वयर भरवंसो सांडिनासतना 2nd टायमच्या रिजल्टाक राखून आसलें हांव. फायनली ताका रिजल्ट आयलें आनी ताका एडमिशन मेळ्ळें. येदे व्हडलें अजाप म्हज्या पुता थंय दाखयल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. आनी म्हज्या चेरक्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. आनी तशेंच ताचें 2nd PUC रिजल्टय आयलें आनी बऱ्या मार्क्सांनी तो पास जालो. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. Alleluia, Alleluia. My name is Benedicta Soros. I would like to give my testimony. I have recently sold my old house. There were many obstacles, harassments, stress coming from the buyer and banker, which was delaying my work. I called Brother Prakash and was given the word Psalm 46:1 and 40:13, which I repeated regularly. After a long struggle of 4 months, my problem has been solved. I thank our Lord Jesus, Brother Prakash and his team, and my family who have been praying for us. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Alleluia. Praise the Lord. हांव JB फर्टाडो पुनाथावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे सयऱ्यांचे नवे काजरी जोडप्यांक भुरग्याचे देडे फावो जाल्ले. आमकां सगळ्यांक खूब संतोश भोगले. पूण दीस वेता वेता त्या गर्भस्त्री शेळ, ताप, पोटात दूख जावन परत दुयेंत पडूं लागले. तेन्ना दुयेंत मर्सी कोंकणी 24 hours चैन इंटरसेशन प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. गर्भस्त्री जानेट आनी तेच्या गर्भांत आसल्या भुरग्यां खातीर आनी बरें करून प्रसूत जावचे खातीर मागणें करूंक विनंती केली. ह्या मागण्या वरवीं बरी भलायकी आनी बरें करून चेडूं भुरग्यांक प्रसूत जाले. आतां दोगी बरे भलायकेन आसात. जावं धन्य देवाक अर्गां, होगळाप, स्तुती, गौरव.
तशेंच डिवायन मर्सी कोंकणी बेंद्रा ग्रुपांत वावून करून आसल्या देवाचे धाराळ आशिर्वाद मागता. प्रेज यू जेजस, थँक यू जेजस, ग्लोरी टू यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मार्क मँगडुदम. पयलीं जावन हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें काम बदली करूंक फाटल्या 1 वर्सा जावन प्रयत्न करनासलें. मस्त कडेन ताणें इंटरव्यू दिल्लें पूण ताच्या शिकपाक सरी जाल्लें काम मेळनासलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक मागूंक विनंती केल्ली. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर धाडून दिल्लें. तें हांव सदांच उसारनासलो आनी ह्या मागण्यांत हांव फाटल्या 1 वर्सा जावन कळनासतना भाग घेवन आसां. आतां म्हज्या दुयेक बऱ्या कंपनीन काम मेळ्ळां. सांगातास म्हज्या हाताक सुणें साबून कठीण गाय जाल्लें. हात मस्त सुजिल्लो. ह्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमाक मागूंक विनंती केल्ली. आतां म्हजो हात संपूर्ण गूण जाला. त्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच हे मागणें चलोवन व्हरच्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रूप ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाचेर देवाची इस्नार आशिर्वाद मागता. थँक यू जेजस. आय लव यू जेजस.